Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Pure आमी जायत जाण हितून काँग्रेसमॅन आसून पासून आमी बी जे पी केली, कित्याक आमकां बरे भशेन लोकांक सर्वीस करपाक जाय, गव्हर्मेंटा सपोर्ट जाय म्हणून. आनी सगळें केलां आसतना पासून आयज आमकां मुन्सिपालिटी चलोवपाक इतले त्रास जाताय की आमकां खंयच्या सायडीन आमकां सपोर्टूच मेळना. म्हूण आमी म्हणलें कितें, आयज आमगें कितें पळय हें आहाय तें वयर हाय कमांडाक कळ्ळें ती, कित्याक हाय कमांडान आमकां सांगलें तुमकां जाय तो सगळो हें मेळटलो. आयज आमकां कितले त्रास जाले, लोकांक कामां जायना. इंजिनियराक सांगलें, इंजिनियर एस्टिमेट करना. सी ओ सांगलें, तो आनी कितें रूल दाखयता, खबर ना आतां कित्याक मेळना म्हणून. आमदारान सांगलां आपूण घेवन वयतो म्हणून, पूण आजून ते तो सीएमओ कितें जाला, ते कोविडाक लागून बिजी आहा, हिंगा आहा, थिंगा आहा, तेका लागून मातशें आमी म्हूण समजून घेयलें, पूण काम तरी जावपाक जाय न्हू. आनी आमदाराक सांगलें अशें अशें आसा. आमदारान आज पसून तेजी वास्तूच केली ना. कित्याक केली ना ती म्हाका कांय खबर ना. हांव बीजेपी बरोबर आसलेलो आनी बीजेपी पार्टीचें पॅनल केलें म्हणून तो म्हाजेर रागार काय म्हणून खबर ना म्हाका. आनी आमकां कसलीच काम सांगलें आज पसून जाल्लें नाय. त्या खातीर म्हाका एक दिसता कितें, ह्या फावटी हांवें मुखार वयचें अशें म्हाका दिसता, कित्याक बीजेपी तिकीट म्हाका दिवची तिगांनी लागून, कित्याक आमी बीजेपी खातीर खूब काम केल्लें आसा. वयर वयर आमगेलो पणजे सान येता, हिंगा मिटींग घेता तिगांली, आनी तो करमलकार देंवचे पयलीं तिगांय तीन कडेन धांवताय परते, म्हाका हेजी तिकीट जाय, तेका म्हाका जाय, तुका जाय तिकीट म्हणून. हिंग एक कडेन बसताय बिसताय सगळे. म्हणटा हेतू मरप कोणी बारीक लोकांनी मरप जाता, कित्याक ना प्रत्येक फावटी आमी बीजेपी खातीर रावप, काँग्रेसी आमदार येवप, तो बीजेपीक घेवप आनी आमी सामकी त्रासां पडप, सगळे लोक त्रासां पडप, अशी परिस्थिती जाली आहा. अशें म्हणल्यार पॅनल हे बीजेपीचें आसता तुमचें? खंयचें? तुमच्या आतां. तर कांयच डेव्हलपमेंट जायना जाल्यार बीजेपी पॅनल करून फायदो कितें रे? कांयच फायदो ना न्हू. म्हण तेन्ना आमकांय विचार करचो पडटलो. इलेक्शन लागपा पावला न्ही, इलेक्शन पावता तेन्ना विचार करचो पडटलो. हांव सांगता, एक थिंग, 2 म्हयने आमकां विचार चेंज करचो पडटलो आमकां सगळ्यांक एकसंग, कारण आमी जे आहाय ते सगळे एकसंग आहाय. ना जाल्यार आमी रमान सांगल्या भशेन आमगे पॅनल आमी घडोवपाचें. आमी सपोर्ट कित्याक करपाक जाय बीजेपीक? आमगे एमएलए जो आसा, पयलीं काँग्रेसी आसलो. काँग्रेसी आसतना आमीच सपोर्ट केल्लो ताका, आमीच निवडून हाडलो. म्हण तो आज बीजेपी गेला, आमी बीजेपी गेली. तो आज म्हण त्या प्रमाणे आमकां सपोर्ट मेळना. ताका तर वयल्यान सपोर्ट मेळपाक शकता, जाल्यार आमकां कित्याक मेळटा गेलो? तो मेळपाक जाय न्ही आमकां. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार.